हेचे तुमकां आतां उदीक दिसता ते पावस पडोंक ना. हे आतां इरिगेशनचे कॅनलाचे उदीक आतां हे कालच्यान जे सोडलां उदीक ते उदीक आतां लोकांच्या घरांनी गेल्लेलें आहा. पळय दिसता तुमकां आतां उदीक कितलें जालां तें आतां. हें आतां लोकांच्या घरांनी उदीक वयता. पळय आतां हे पळय हांगा कितें जालां पळय परिस्थिती पळया कितें जालां ती. पळय ह्या लोकांच्या आतां घरांनी उदीक अक्षरशः गेल्लेलें आहा. कल कितलो काय जालें उदीक चालू आहे. केन्नान चालू उदीक केन्नान उदीक चालू आहे. About nearly 6 hours now. 6 hours. तुमच्या घरात पावला उदीक पळय भितर पावतला अजून कांय बंद जावंक ना अजून. बरें व्हांवता पळय रे कितें कॅनलाचे उदीक न्हू हे कॅनलाचे WRT. आतां तुमकां कितें नुकसान जालें कितें. Do the cleaning and they have to clean the whole trench. All the water which is hotted there now, see that water there. This has to go down there. वो आमचो व्हांवक वयता सारको and that goes to the river. This wow goes to the river. This is not mine. This is government. This wow is government. But what they have not cleaned it. Then the panchayat has to do this. पंचायत करिना जाल्यार कोण करतलो आतां. आतां हे व्हाळाच्या भायर येता क्लीन करूंक ना म्हणून. I cleaned, see कितले काडला पळय हांवें तें. My effort I did this cleaning, but they have to clean yet more. आयज काडला तुवें तें. काल काडला मागीर उदीक आयज चालू जालां न्ही ना आयज चालू न्हू वयतले येयले न्हू व्हांवन मागीर तें परतून शिरकलो आतां कोण काडटलो कोण उदकान बुडटलो थंयसर. I cannot. I'm 65 years old man now. How can I go inside there and clean it? आतां दिसता तुमकां पळय आतां ही आतां मिस्टेक जी आहा ह्या व्हाळाक लागून तें उदीक आतां त्या व्हाळान जेन्ना वताना रोडार येयलेलें आहा. हें आतां सगल्या कडेन अशेंच आहा की हे आतां क्लीन करिनात. व्हाळ आतां तो पॅक जाल्लो आहा तेका लागून उदीक आतां पळय हो जो व्हाळ आहा मातसो राव हय फोन पडपाचो आहा. पळय आतां कितें जालां तें आतां हो व्हाळान वयचें म्हणून त्या लोकांच्या आतां घरान गेलेलें उदीक आनी लोकांकूय त्रास जाता. पळय कितें जालां तें आतां. हे हो व्हाळ पळय आतां हें आमच्या गोवोरमेंटाची कामां ही. हें आतां हो जो व्हाळ सारको आसलेलो जाल्यार हें उदीक रोडार येवचें नासलेलें. लोकांक खूब त्रास केल्लो आहा. राव रे पळय आतां कितें जालां तें. वो व्हाव सारको करपाक वो व्हाव सारको रुपता 10 वर्सां जाली एप्लिकेशन घातला अजून सारको जायना. हांवें मारला हें मोडटा म्हणून तोरूय वयलो उरला तो अजून सारको जायना. 3 फावटी तरी रिन्युअल करून घातले तोरूय जायना तेंचे कडेन कांय करूंक अजून. आनी आतां पावसान हें उदीक रोडार येता उदक येतातूच ते भितर बसता हांगासून बसता कित्याक तेंची सारकी करूंक ना कांय. सगळे भाव सारके जाले वत कित्याक जायना. आतां सकाळच्यान जाला उदीक न्हू. वय सकाळच्यान सोडला म्हण तुमी पळयात मरे पयले उदक वयतले सारकें ना ते मागीर सोडा हांगा सोरूच हांगा. ही आतां परिस्थिती आतां आमचो आतां गोवोरमेंट व्हडले सांगता उदीक आहा लोकांक घरांनी उदीक ना. आनी हें आतां रस्त्यार उदीक पावलेलें आहा आनी ते बी रस्त्यार कित्याक पावला की आतां हो जो व्हाळ आहा सगल्यांची परिस्थिती हांगा गंभीर जालेल्या घरांनी अक्षरशः उदीक गेल्लेलें आहा. उदीक अजून कमी जावंक ना 6 वरां जालीं आतां हें आतां उदीक येता आतां व्हाळाच्या भायर पावलां हें सगळ्यांकूच जाता. दाखयतात ते आमी कामां केलीं म्हणून दाखयतात म्हणल्यार कामां कसलीं ती पळयात ती आतां ही सरकाराची आमची. आणि ओपन केलं आणि कितें केलें तेंची चॅनलां असतात ती ओपन करपाची असतात. म्हाका दिसता तेंच्यांनी ती ओपन करूंक ना. सगळो लोड आसा पळय तो हांगा येयला. ही 2-3 घरां आसा पळय तेंच्या घरांनी सगळें उदक गेल्लें आसा. तशें तेंच्या फाटल्यान तेंचे हें आसले कंपाउंड आसले ते सगळे आख्खे मोडून सगळे गेल्ले आसा. तेंचे वर्कशॉप आसा त्या वर्कशॉपान तेंचें उदक गेल्लें आसा. आनी मेन म्हणजे आमी सांगता आमकां कॅनलाच्या उदकाची गरजूच ना. आमी कितलेदा सांगताले आमचे ह्याच कॅनलाच्या उदकान आख्खे शेत आमचे हे पिड्यार जाल्ली आसा. शेतांनी उदक रावता
मे म्हयनो म्हटल्यार एप्रील मे म्हयनो म्हटल्यार शेतां आमची सुकताली. जेन्नाच्यान हो कॅनल बांदला तेन्नाच्यान उदक आमच्या हें जायना, लोकांक शेतां करूंक मेळना. आतां पळयता तुमी कशें ह्या